doy amka pakya andonia obrót amcha dziwocia jeje Jesu amcha Deotor vegi ya bui toda taron dilcha muncha kola nasa kodit solinaka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे असू मगाच्या बाबणदो आमी क्रिस्तांवां आनी क्रिस्तांव म्हणटोच आमकां कायदो आसा जेजू कोणभोवंक आनी जेजूक परगटूंक आयच्या नोवेनाचो विशय सुम्याच्या उजवाडान ताचे गवाय जावुया हो घेतला तो जेजू कोणभोवंक आनी जेजूक परगटूंक किंवां जेजूचे गवाय जावंक हिमसाचे भेटेंत त्या नोवेनांत आमकां कृपा मागुया आनी मिसाची बेट पडादी जावची पासत वेळार आमच्याच पातकांची दूख धरून सगळीं बाराबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी आनी तुमकां तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत पैगन सदांच सांकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर पोदेदा देव आमची काकलूत कर आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावू आमेन सुमिया काकलूत कर सुमिया काकूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकूत कर सुमिया काकलूत कर सुमिया काकूत कर प्रार्थुया सुमिया जेजू आमच्या सोडवणे खातीर तुज्या मोगाची अगणीत पदवी दाखोवंक ये आमच्या पातकांक लागून खूब खूब संकश्टांक आमी सांपडटा तांतली आमकां निवार आनी तूंच दोयाळ सोडणारा आमची सडवण कर जप देव बापा सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता सासनाच्या सासना आमेन इजायस प्रवद्याच्या पुस्तकावेले वाचप सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा थोड्याच कालान भोव थोड्या कालान लेबनन सुफोल जावंक पावचो ना दिसता आनी सुफोल गांव एक झाडांचो मळो जावंक पावचो ना काय त्या दिसा बेरी मनशां पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी सावळेंतलीं आनी कालोखांतलीं भायर सरून कुड्डी मनशां पळोवंक लागतलीं बारीक लोक सर्वेस्परा सवें ओदीक संतोसतलो सगळे वन दुर्बोलती इस्रायलान पवित्र म्हूण वंदितात ताचे सवें खुशालकायेचे उल्हास सोडटली इस्रायलान पवित्र म्हूण वंदितात ताचे सवें खुशालकायेचे उल्हास सोडटली कित्याक जुलूमदारांचो नाश जातलो आनी खेबाडां करपी नपय जातली आनी वायट करूंक तयार आसलोल्यांचोय बोस जातलो लोकांच्यो खबरो करून पेल्याक गुन्यांवकार करतात ती आनी दारवंट्या लागीं बसून
नीत करूंक वेतात ताका फासाक घालतात तीं आनी आर्गां नार्गां सांगून नीट मनशाचो खोटलो भायर उडयतात तीं. अशें आसता सर्वेस्पोर जाकोबाच्या घराण्याचो देव आब्रामाचो सोडवणदार म्हणटा. आतां आनीक जाकोबाक लॉज भोगची ना, ताचें तोंड कोलदुवें जावचें ना, कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचें मोदें केलां तें ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो. आनी जाकोब पवित्र म्हूण वंदिता ताचें नांव तीं वाखाणटलीं आनी इस्रायेलाच्या देवाचे भिरांतीन तीं चलतलीं. तेन्ना वांकडे तिकडे वाटेन चलतात तीं जानवायेच्या मार्गार चलूंक लागतलीं आनी गुणगुणटल्यांक शिक्षण मेळटलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो जबाब जावनी. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किल्लो. कोणाचेच मुखार हांव कांपू ना. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पोरा लागीं हांव एकूच मागतां. हें एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पोराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पोराची गोडसाण चाकून भोगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावूंक. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. थीर राव, कालीज गोड दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक. सगळीं उद्गाराक उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. पळय, आमचो सोमी आपले बोल दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकाचे दोळे उगडटलो. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. मातया परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. जेजू फुडें वेता वेता दोग कुड्डे आनी ताचे फाटल्यान अशी बोव मारीत आयले. दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कोर. आनी तो घरा पावतोच ते कुड्डे ताचे सोरशीं आयले आनी जेजून तांकां म्हणलें, हें म्हज्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी समजतात? तांणी म्हणलें, होय सायबा. तेन्ना तांचे दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनी म्हणलें,
तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं दी. आनी तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका खोरायेन सांगलें, खबरदार, हें कोणाकूच गमोवं नाकात. पूण ते गेले आनी त्या आख्ख्या गांवांत तांणी ताचें नांव गाजयलें. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाचे भाव म्हणतो, एक जाणटी वस्तोरी हातरुणार कश्टताली आनी आमी तिका विजीट करताले सिमनारी आसतना. सदांच खुशाल. कशी आमकां जाणटे एक संवय आसा, जाणटी पिराय धीम दुखताय, आनी कितें दुखता, पावलीं 70 वर्सां. हेज्या बऱ्यान कितें बरें मेळटलें, तुमकां वर्सां मेळ्ळ्यान ती व्हडली देवाक कारकां दिवंक जाय. पूण ही वस्तोरी तिका आमी विजीट करताले, बेड करताले, सदांच खुशाल. हातरुणार पडली, बेड रिडन, कांय करूंक जायना. आनी आमी विचारलें, तूं कित्याक खुशाल, कित्याक दुखेच कशी ना, सदांच खुशाल. तेन्ना तिणें हूंय एक खुर्साची इमाज काडली, उशा कडेन आहलो ती गेले आनी दाखयली. हाचेर हांव नदर मारतां, हाचेर हांव देख घेता आनी हांव म्हज्या कश्टांक बळ मेळून घेवंक घेता. खुर्साची इमाजी पडून ही जाणटी वस्तोरी हें बळ मेळून घेताले. कितें बळ? जेजू तूं कश्टलो, हांवूय तुज्या कश्टान वांटो घेता. आनी हे भाशेन ती खुशालकायेन दीस सारताली. आयचो नवेनाचो विशय, सुम्याच्या उजवाडान ताचे गबाय जावुया. सुम्याच्या उजवाडान ताचे गबाय जावुया. सुम्याचो उजवाड म्हणल्यार कितें? सुम्याची देख. सुम्याची देख म्हणल्यार कितें? जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत घेवया, दुसऱ्यांक दाखोवया. भाग्यून जेबाद आपल्या भाच्याक म्हणटालो, जेजू सुर्या तूं चोंद्रीम. जेजू सुर्या म्हणटा तूं चोंद्रीम जा, सुर्याचो उजवाड घे, दुसऱ्यांक दी. जेजूची देख घे तुज्या जिवितांत, दुसऱ्यांक गवायकी दी. आमी जाणां चोंद्रीम आपल्यो वस्तुंगी उजवाड दिना, पूण सुर्याचो उजवाड घेता आनी संवसाराचेर फांकयता. म्हणून आमकां कळ्ळो विशय कितें तें. सुम्याच्या उजवाडान ताचे गवाय जावुया. बावतिजमा वरवीं दाखलीची वात घेवन पाखलांची वाटेक पेटोवन म्हणटा यादनीक, घेयात उजवाड क्रिस्ताचो, घेयात जेजूची देख, घेयात जेजूचें जिवीत आनी दुसऱ्यांक परगटात. होच तो विशय. सुम्याच्या उजवाडान ताचे गवाय जावुया. कसले गवाय? जेजूची देख, भावार्थाचे गवाय आमी जावंक उलो करतात. पयल्या वाचपान मोगाच्या बाबंडो खेरीत भाशेन आमकां मेळटा म्हणल्यार इस्रायल पयले भशेन लेबनॉना विशीं सुपट जावं पावचो ना दिसता. एक बरोबासो इस्रायल प्रवादी इस्रायल पयजेन घालता. वय इस्रायल प्रजा सुटका ताका मेळटली, बाबिलोनान गुलामपण भोगता, कोच बसल्या देसान येतली. सुपट जावची नाकाय म्हणजे मुक्त सांगूंक सोदता, जातली. मागीर मेळटा त्या दिसा बेरी मनशां पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी सावडींतलीं आनी काडुकांतलीं भायर सरून कुड्डी मनशां पडोवंक लागतलीं. कुड्ड्यांक पडोवंक जाता जायना, बेऱ्यांक आयकूंक जाता. पूण इस्रायल प्रवादी कितें म्हणटा? कुड्डे पडयतले. कितें पडयतले? भावार्थान पडयतले, भावार्थान आयकतले. दोळ्यांची वीज तशीच आसतली. हे कोथमीक वाटेन आमी पडूं जाता जाल्यार जेजू मेसियास येतलो तेन्ना कुड्डे पडयतले, बेरी आयकतली. हेंय बाकीच इस्रायल प्रवादी करता. तेन्ना जेन्ना जुवांचे शीस आयले आनी म्हणलें येवचो आसा तो तूंच तो, तूं आनी कोणाची वाट पडोवंक जाय? जुवां ताका धाडटा आनी तो म्हणटा, तोंटी चलतात, कुड्डे पळयतात, बेरी आयकतात. जें कितें देखलां तें वचून जुवांक सांगात. तेंच तें इस्रायल प्रवाद्यान बाकीत केल्लें. तर दोन बाकितां कशीं दवरता? एक कोथमीक वाटेन मनीस भावाचे नदरेन पडयतलो, देवाचेर विस्वास दवरतलो. भावाच्या नदरेन
देवाचें उतर आयकतलो आनी भावार्थान चलूंक लागतलो जाल्यार दुसरी बाजू कुडी वाटेन म्हळ्यार वय कुड्डी पडयतली बेरी आयकतली हें जेजूच्या काळार. म्हणटच मोगाचे भाव म्हणदो हो जावन बरबासो खेरीत भाशेन इसायस प्रभादी आदींच फुडें इस्रायल पोरचे घेता जाल्यार आमकांय आयच्या काळार दिता वय. जायते फाटी आमी म्हणटा गेलो पूत आयकना चेवडू आयकना घोव आयकना इसायस प्रभादाचें बाकीत लागता. एक दीस जाल्यार हो भावार्थाचे नदरेन जियेतलो. एक दीस जा म्हजो घोव भुरगे भावार्थान देवाचें उतर आयकतलें चलूंक लागतलें असलो बरभाशान जिवंक उलो करता. शिवदां पडटा तसो इसायस प्रभादी बाकीत करता शिवदां पडयता कुड्डे पडयतात. पयले पडयता म्हणल्यार कुड्डे आमकां काय बरें मेळटा शिवदान भावार्थ कसो तो घरा पावतोच ते कुड्डे ताचे सोरशीं आयले. कुड्डे कितें पयले काय दिसती पडले ना भावार्थाचे नदरेन ते आयले जेजूशी आनी हेच भावार्थान तांकां कोरी काश्या दोळ्यांची नदर दिली. आमच्याय जिवितान आमी भावार्थान चलूंक आयच्या नव्यान तो विशय आमकां उडास करता. भावार्थ जेजूचेर जेजूचे शिकवणेचेर वेव्हारान घालून म्हणटच जेजूर विस्वास भावार्थ बेस्तो पेटपाचो ना. जेजू कोण बोलल्या शिवाय जेजूक उजवाड आमचेर पडले शिवाय जावचें ना. आनी गवडीक चिटीन आमकां मेळटा दोन उदाहरण म्हळ्यार समार्तेन उस्तोरी बांयच्या कांटार आनी बागेवन पावलो. काय बरें उदाहरण ता कशे भाशेन जेजूचो उजवाड तांचेर पांगता जेजू कोण भोंवता आनी जेजूक ते परगडटा. समार्तान उस्तोरी वाट बी जेतली उस्तोरी जेजूक ती भेटता तो तेजेर उजवाड घालता जिवीत बदलता आनी हेरां बायलांक सांगता आमकां म्हाका मिसियास मेळ्ळा येवात आनी पडयात. तर दमास्काचे वाटेर बागेवंत पावलो जेजूक भेटता ताचेर उजवाड जो फांकता जिवीत बदलता आनी हे जेजूक तो परगट करता. हेंच तें हिचो उजवाड आमच्या जिवितान पडल्या शिवाय आमी जेजूक अणभवचे ना. अणभवल्या शिवाय आमी जेजूक परगटूंक पावचे ना. म्हणटच मोगाच्या भावंडो ही घडणेन सांगला ती वस्तोरी काय बरी आमकां देख जेजूचेर भावार्थ दवरता. भावार्थाचे नदरेन एकोश्ट पडयता आनी भावार्थान एकोश्ट आडकोडींक ती कुडो करता. म्हणटच आमकांय एक धी ही वस्तोरी येता बागेवंत पावलो समाजान वस्तोरी आमकां एक देख येता की आमी भावार्थान हें देवाचें उतर आमच्या जिवितान मानून घेवंक आनी तें परगटूंक. मोगाचे भावंडो वय जेजूक अणभवतलो जाल्यार जेजू विशीं आमी जाणा जावंक गरज. टू नो क्रायस्ट वी शूड नो अबाउट क्रायस्ट. जेजूक अणभवतलो जाल्यार जेजूची विशीं आमी जाणा जावंक जाय आनी येन्नाच की आमी जेजूक अणभवतले जेजूक कवायतले. दिसता न्ही हो जेजूचो उजवाड जेजूची देख जेजूची मुल्यां जी शुभता मेळटा ती आमच्या जिवितान हांव घेतलो आनी हांव गोवाय जातलो दुसऱ्यांक परगटलो हो म्हजेच देखींतल्यान दुसऱ्यांक एक बरें उदाहरण जातलो. म्हणटच मोगाचे भावंडो देवाचें उतर वाचूंक नियाळूंक गरज आसा. हें पयलें तर पावल मारिना हांव जेजू विशीं कांयच नकळो. आनी बागेन जेरोम म्हणटालो द इग्नोरन्स ऑफ द स्क्रिप्चर इज अ इग्नोरन्स ऑफ क्रायस्ट. स्क्रिप्चर म्हळ्यार पवित्र पुस्तक. जे मनशाक पवित्र पुस्तकाची वळख ना तो एक नेणार जेजू विशीं. म्हणटच आमकां वेळ एक्चुली आमगेलो कायदो क्रिजमा वरवीं हे जेजूक परगटूंक बावतिजमा वरवीं ह्याच भावार्थाचेर विस्वास दवरता भावार्थ मेळटा क्रिजमा वरवीं आमी जेजूक परगटता. म्हणटच तें परगटलें जाल्यार देवाचें उतर वाचूंक जाय. आमी वाडलीं काजराचीं जालीं पूण आमकां दिसता क्रिज म्हणल्यार एक सो एक एंट्री इंटू द मॅरेज काजार जावपा एक तिकेट अशी क्रिज ना. हो क्रिज आमी घेतला जेजूचे वखण गवाय जावंक. जेजू वखण गवाय जाता जाल्यार हें पवित्र पुस्तक वाचूंक वेळ करूंक जाय. तुमगेलें कॅल्क्युलेशन कराय तरणाट्याच्या जिवितांत कितलो वेळ मोबायलाचेर सारतात तेन्ना आमी वाडलोलीं आवय बापूय खंय फुगसांव
बॅप्टिझम आसपाचे हात म्हणटा बंद आहा काजराक फकत मोबायलाचे दाखयता आमकां हें दुयेंस कशें जालां फकत हाती मोबायल नासतना तरणाट्याक जायना तो इतलो वेळ आमी विबाड करता तितलो इल्लो तरी तूं वेळ काडून पवित्र पुस्तक वाचलें जाल्यार जेजूची ओळख म्हाका मेळटली जेजूच्या अणभवान भरतलो आनी हांव क्रिस्तांव कसो जेजूक परगडटलो हांव क्रिस्तांव कसो जेजूक परगडना नाकाच लागून महात्मा गांधी म्हणटालो देर आर मेनी क्रिस्टियन्स बट व्हेरी फ्यू फॉलोवर्स आनी फुडें म्हणटालो आय लायक क्रायस्ट बट नॉट क्रिस्टियन जायतीं क्रिस्तांव कित्याक बावतून गेलो जालो क्रिस्तांव पूण जेजूची शिकवण घेवंक जेजूचो उजवाड घेवंक दुसऱ्यांक परगडूंक भोव थोडी नाका लागून महात्मा गांधी म्हणटालो हेंच तें देर आर मेनी क्रिस्टियन बावतून गेलो जालीं क्रिस्तांव मागीर ती आनी गोजिको दिसती पडल्या बरें क्रिस्मा आहाय ती क्रीम जालो आनी मागीर सारकें ना मागीर काजराक उबी जाताय काजा जालें मागीर सारकें खबर ना मागीर काश्यां येता ती देर आर मेनी क्रिस्टियन बट व्हेरी फ्यू फॉलोवर्स जर आमी खरी क्रिस्तांव जाल्यार आमी जेजूक अणभवतले जेजूक उखलून दवरतले न्हय म्हाका उखलून दवरतले म्हाकडे ग्रेस काय आहा म्हाका दाखोवंक जाय पोजिशन स्टेटस म्हणटाय आमी मोबायलार देखून स्टेटस जाताय खंय हॉटलांक गेले हांव फोटो काडो धाडलो सगळ्यांक दाखोवपाक हांव हे हॉटलांक गेला ते हॉटलांक ही पोदी घर म्हाका उखलून दवरपाची ताळणी म्हाकडे पयसो आहा स्टेटस आहा पूण जेजू क्रिस्तांव कसो उखलून हांव दवरिना क्रिस्तांव कसो म्हाकाच परस करया आयज मेरेन हांव इतलो व्हडलोला जाणटी पिरायेर पावला हांवें आजून परेन जेजूक अणभवला काय आजून परेन हें पवित्र पुस्तक उगडून वाचलां काय जेजूक गवायकी दिल्या काय म्हजो एकल्याक परस करया वो आजून पर्यंत हो जेजूचो उजवाड हांवें घेतला काय दुसरे सुवातेर मोगाचे बाबंडो जेजूक गवाय दिवंक आमकां कायदो म्हज्या कुटुंबान वाड्यांत समाजान पवित्र सभेन वावराच्या जाग्यार सगळे सुवातेर सगळे परिस्थितीन जेजूक परगटोवंक हो जेजूचो उजवाड आमी घेतला तो दुसऱ्यांक दाखोवंक दुसऱ्यांक गवाय दिवंक हो आयचो न्हय ना तो विशय आमकां उगडास करता आसा ते बेतात आवय कशी एक तुजी तोत वांगे भुरग्यांक एक देख घे तरणाटो कसो तुजें पळय पुस्तक घे वाच दुसऱ्यांक देख दी हें गो पूण आडकोड कसली आडकोड मोगाचे बाबंडो जी मनशां संवसाराची मनशां तांकां वेळ केन्ना आसचो ना पवित्र पुस्तक वाचूंक जेजूचें आयकूंक आनी जेजूक परगटूंक संवसाराची मनशां म्हणल्यार फकत आपणागेले बिजनस आपणागेले संवसारान फकत मोबायलाचेर फकत भाव धंद्यान संवसाराची मनशां जेजूक परगटूंक पावची ना पूण आपणाकूच परगटूंक पावतली दुसरे सुवातेर म्हज्या बाबंडो जेजूक अणभवूंक आडकोड म्हणल्यार संवसारीची वस्तूची आशा ह्या मनशाक संवसाराची वस्तूची आशा आसा तो जायत फावटी ह्या जेजूच्या तत्वांचेर शिवबदांचेर विसर घालता म्हणटूच संवसारी आशा कुशीन धरून संवसारी मन इनवॉल्विंग टू मच इन द वर्ल्डली थिंग्स हें सोडून जेजूक अणभवूंक प्रयत्न करूंक गरज खूब कोश्ट पडटात हें शुभ वर्तमान वेव्हारांत कोश्ट एक क्रिस्तांव कसो आडकोड वय संवसार जाय कोता आयज एज अ यूथ तरणाटो म्हाका एन्जॉय करूंक जाय खाप ये मजा भोंव जाय रे देवागे उतर सगळे पडी हें दमशिता हें करूं नाका तें करूं नाका तें नाका सोड सोमतें सोड आनी आपले मौजीचें जिवी सार असले मनशांक फुडें देवाचें उतर एक आडकोड There's often clash between the gospel values and the worldly values. आनी युरोपाक कसलेंच घडटा आपणाक मजा मारूंक मेळना क्रिस्ती जिवीत म्हळ्यार आडकोळीचें हें करूं नाका तें करूं नाका धर्म सोडलो एथेइस्ट जालो नसलें युरोपांत घडलेलें आसा क्रिस्टियनिटी कोसाम इट इज अ बर्डन हें करूं नाका एन्जॉय करूंक दिना होय एन्जॉय करतलो मागीर फेरनांत पडलेलो एन्जॉय करतलो मागीर त्रासांत पडलेलो देखून हें देवाचें उतर क्रिस्ती जिवीत आमकां सरळ पडीन हे संवसारान बरें जिवीत दिवन आनी नव्या स्वर्गार भितर सरूंक एक सैम कोश्टावरीन मगूट ना म्हणटच ह्या संवसारान एक खरो कसलो क्रिस्तांव जेल्या शिवाय प्रमाणीक शेगुणीक जिवीत जेल्या शिवाय सोरीचें सूख ना तूं हिंगा हांगा संवसारान फुगड्यो काप हे मजो भायर अत्म्याचें तुका पडलें ना देवाचें तुका कांयच ना
मेल्या उपरांत स्वर्ग आशेताय ना. पुण्या बरीत स्वर्गार वचपाची आशा धरप हें पातप कार्ती लुगडे आनी चोयाय कांय कोण हपत फुगड्यो काप हे मौजा मार. जेजू क्रिस्तांव कसो म्हाका दिसूनच येना म्हज्या जिवितांत. जिचो उजवाड हांव घेवंक सोदिना. संवसारीक खुशालकाय म्हाका जाय. आनी उपरांत मेल्या उपरांत मरणाचो आख्खो दीस तेस केलो स्वर्गार वचोंक सोदता. जाणे आमी मरणाचो आख्खो दीस तेस आसताय पाडी. कोण सांजे करता कोण हेज करता. हांव म्हणा कोण काय करयाय. पूण हे दिसाचे तो दीस मेळटा जिवो आसा आत्म्याचे तुवें नदर मारल्या काय. आमी मनान दवरया म्हज्या बरोबर. हांव क्रिस्तांव. क्रिस्ताचो पाडलादार. क्रिस्तांव म्हणजे असो क्रिस्तांव न्हय. क्रिस्ताक कोणबोवंक जाय. क्रिस्ताक उखलून दवरूंक जाय. क्रिस्ताक परगटूंक जाय. हें आमचें कार्य. हें मनान धरून जेजूची देख आमच्या जिवितांत घेवंक जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत घेवंक जिवीत बदलूंक बरें जिवीत सारूंक जेजूक परगटूंक कसलेय बेसार सगळे परिस्थितीन परगटूंक करो तिचो उजवाड दुसऱ्यांक दिवंक आयती कर म्हूण आमकां देवाचीच कृपा आनी सकूर सायबणी जी आमी ताची परबेक तयार जातात माग. वय सायबीन जेन्ना जेजू स्वर्गार गेलो शीस भियेल्ले भायर सरना दार बंद करून पूण मारिया थंयसर आसली आदार दिवंक सकूर सायबीन आदार दिवपी. मागण्या तांकां गोट करताली तयार करताली पवित्र आत्मा घेवंक आनी काजबणां जेजूक परगटोवंक. हीच ती आवय आमची सकूर सायबीन आमकांय आदार दिवंक हे संवसारान बकून या आदनाच्या काळार ही तयारी करूंक आमच्या जिवितांत जेजूचे जल्माचे परबेक आनी जेजूच्या दुसऱ्या आण्याक तयार करूंक तीच आमकां कृपा दिवंक. जो आमचो हेतू जेजूक अणभव जेजूक उखलून धरूंक जेजूक तोबाय दिवंक. उबी रावया. हे वेळार थोड्यो आमचो गरजो त्याच बापा मुखार भावार्थान आनी कालतिकाय घालुया. आमच्या बाप साहेबान बिस्पांनी आनी हेर धर्मीक फुडाऱ्यांनी सुम्याच्या उजवाडाक आपलें जिवीत उजवाडीक जियोवंक पोरजेक नमुणे जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूट गो काकूट गो. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत उजवाडाच्यो कोरण्यो करून आपले पोरजेक स्वताचे आनी उजवाडाचे गोवाय जावंक तांचे पासत मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूट गो काकूट गो. आमी सोगलीं क्रिस्ती भाव भयणां बावतिजमाच्या संस्कारा वरवीं उजवाडाची देवाची भुरगीं वायट कोरण्यो सोडून आमचें जिवीत पवित्रतायेन जियेवून सुम्याचे गोवाय जावंक देवाचो आदार आमकां मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूट गो काकूट गो. आयज आमच्या भारतांत शेतकामती आनी एनवायरमेंटलिस्ट सरकाराच्या नव्या कायद्याक लागून विरोध झुजतात. तांकां आमचो सहकार दिवन तांकां येस मेळोवंक देवाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय. आमची काकूट गो काकूट गो. आयज सेक्टर 7, 8 आनी 9 नोवेनाचो दीस भेटयतात. तांच्या कुटुंबाचेर साबीण मांयचे मोजोतीन भरपूर आशिर्वाद घालूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय.
आमची काकूट कर काकूट कर. मोगळ बाप्पा काल भारतान केल्ली तुज्या भुरग्यांची मागणी दयाळेन आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी सबाब दिला. सबाब जावनी जिविताचो, मोगान केल्ले बेडोळेचो. बापा तुझे उतर मागता, मोगान तुका जिवीत भोगता. बापा तुझे उतर मागता, मोगान तुका जिवीत भोगता. बापा समोर पिल्लें जिवीत, ताच्या उतरार बांदून हाडू. हेच बेटोळे जेजू वरी, आज्ञाचे बोळ आमचे देंवता. बापा तुझे उतर मागता, मोगान तुका जिवीत भोगता. बापा तुझे उतर मागता, मोगान तुका जिवीत भोगता. म्हज्या भावंड म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्व देवपाक मानताले जा म्हूण मागा. हें तुमच्या तांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. दयाळ बापा कालच्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर गरजांनी काकुतीन आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदारा आनी सासणाचे देवा सर्व कडेन सरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें भासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. जुगनाथां देवतां बराबर आनी सोरीच्या सर दरबारां सांगाती जे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Poved, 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 dolbaranzo सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरल्याच्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोयसो. बापा कोरोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसून वेत्यार उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पण.
तेच परी जेवण जो ताणें काल्स घेतले तिका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणेक कोराराचें हें रगत, पातकाचें बक्षणें मेडच्या तुमची पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारतलें, हें म्हज्या उडासा पुराय. भावार्थाचो गोड परगटुया. सुम्याचे आमी हो उंडो खाता आनी एकाच इतले पियेता, इतले पावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावोकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगीन बापा, फिलीप नेरी आमच्या घोवणी बापा आनी सगळी यादनिकी वर्गाभार भोवतिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यात ती आमच्या भाव भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे जागोती मेल्ल्यान समेजता तुजें परजोडीत मुखार मोळ पडोवंक फाव कर. आम्हा समेजांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिया देवाची माई सांगाती जपती बायगून सुजे बायगून धर्मता बायगून जबाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. थंय सांगता जी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता पी. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. म्हाकाच्या बाबंदो हांव क्रिस्ताचो पाट लावता. न्हूच फकत क्रिस्तांव पूण पाट लावता. जेजू विशीं जाणा जावंक पवित्र पुस्तक वाचून नियाडून तें वेव्हारांत घालूंक जिवीत बदलूंक आनी हेच जेजू दुसऱ्यांक प्रगटोवंक हे भाशेच्याच उजवाडान देखीन दुसऱ्यांक गवाय जावंक आमकां जेजूची कृपा मागुया. सगळीं बराबर जेजून सुकेल्या मागणें म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगश आनी आमकां थंडे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्ताय आमकां सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार कागदांतली सर पातकांतली सुटोय सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें जे धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाय. तुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शिळेच्या जेवणाक आयल्या ती सगली सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना
पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतेली. सोमी जेजूक आमचो सोडूंडा येतलो म्हूण आमी रावता. तोच आपले भोयभोवी कुडी सारके आमचे होलके कुडीचे रुपांतर करतलो. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक वसोणाक तूं दितलो त्या जेवणाक आमी दादोशी जातल्या. जेजूच्या कुडी रोखताच्या ह्या गुटान वांटो घेवंक संवसारी वस्तूचे जाणवायेन मोल करूंक आनी स्वर्गीच्या देण्याक लोबडूंक आमकां शिकय. हें मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं. आनी स्वर्गदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. जेजू कोणभोवंक जेजूक परगटूंक वचून येयात. क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesuyo tuyo, Baba poinik betokyo, काळजांत आमच्या रावुंक्यो, जिवीत आमचें बदलुक्यो, घोटाय तुजी दितुली, उसवोड आमकां हाड तुजी, संतोष तुजो आमकां दी, फावो तितली भलायकी, घोटाय तुजी दितुली, उसवोड आमकां हाड तुजी, संतोष तुजो आमकां दी, फावो तितली भलायकी. मोगाळ जेजुयो तुयो, बाबा पोयनीक बेटोक्यो, काळजांत आमच्या रावुंक्यो, जिवीत आमचें बदलुक्यो, मोनान तिगाय भावार्था, खुशो गोटाय विस्वासा, कर्जा भेटो या जेवणा, देवा पेल्याच्या मोगा, मोनान तिगाय भावार्था, खुशो गोटाय विस्वासा, कर्जा भेटो या जेवणा, देवा पेल्याच्या मोगा, मोगाळ जेजुयो तुयो, बाबा पोयनीक बेटोक्यो, काळजांत आमच्या रावुंक्यो,